हय हय परतूय आयलो. कोण? पल्स पोलिओ आनी कोण? 14 डिसेंबर 2025 हो आयतार आख्ख्या गोंयभर पल्स पोलिओचो आयतार जावन आसा. जाणा न्ही तुमी सगळीं? आमचो भारत देश पोलिओ मुक्त जाला खरो, पूण आमच्या शेजारच्या देशा भितर आजुनूय पोलिओ आसा आनी तो केन्नाय परत येवन आमच्या भुरग्यांक लागू जावं शकता. म्हणून आमची भुरगीं फुडेंय बी पोलिओ पासून पयस रावची म्हणून गोंय सरकार आनी भारत सरकार तुमच्या लागीं परत एकदां मागता की दर वेळा जसो पल्स पोलिओ आयलो की तुमच्या घरच्या 5 वर्सां सकयल्या सगळ्या भुरग्यांक लागच्या पोलिओ बुथार व्हरा आनी 2 थेंब पोलिओचे घालात. तुमी पालक जावपाचें कर्तव्य पार पाडात आनी गोंयाक आनी भारत देशाक पोलिओचेर केल्ली मात अशीच कायम दवरपाक हातभार लायात. ह्या वर्साची तारीख कशीच विसरूं नाकात, जाय तर बरोवन दवरात. 14 डिसेंबर 2025 आयतार सकाळच्या 8 वरांचेर ते सांजेच्या 5 वरां पर्यंत गोंयभर सगळ्या भलायकी केंद्रांनी आनी तुमच्या लागच्या पोलिओ बुथाचेर तुमच्या भुरग्यांक व्हरात आनी 2 थेंब पोलिओचे घालात. चलात तर ह्या वर्सा आनी एकदां मेळून म्हणुयात, दो बूंद जिंदगी के.